हांव आतां म्हापसा गांधी चौक हो गांधी चौक हो पळय आनी हो दिसता तो इंटरस्टेट बस स्टँड. मागीर हांगासर आहा लोकल बस स्टँड. सद्या जाला कितें लोकल बस स्टँडाची परिस्थिती सारकी ना, इंटरस्टेट बस स्टँडाची परिस्थिती सारकी ना. आनी हे जे दाखयता हे 6 म्हयन्या पयलीं तेंच्यांनी हांगा ब्युटिफिकेशन केल्लेलें. हांगा एक व्हडलो नालो आहा तेजेर तेंच्यांनी स्लॅब घालून हांगासर एक ब्युटिफिकेशन केल्लेलें लोकांक बसपाक. हे पळय आयज तेजी परिस्थिती कितें जाल्या पळय. आनी हांवें तेन्ना व्हिडियो करून सांगलेलें हेजी परिस्थिती वर्स्ट जातली म्हणून. कित्याक आमच्या गव्हर्मेंटाक संवय आहा की एकदां कितें केलें परतें मेंटेनन्स करप ना. आतां पळय जालां पळय कितें तें हें दाखयलेलें हांवें पयलीं आनीक खंय 2 कडेन कुडके हे पडलेले हेजे ते दाखयले. आतां पळय कितें जाल्यार परिस्थिती ती वर्स्ट जाल्या सारकी परिस्थिती हांगासर. आतां हेका मेंटेनन्स कोणी करपाचें जे कोणी हे कोणी तो बांदला जे के सुपर तेंच्यांनी म्युन्सिपाल्टीन काय PWDन कितें हें पळय ही आतां एक हें जाल्या लावारिस्करी जाल्लेली आहा. हांगासर कोणी येवन न्हिदतात, कोणी येवन सोरो पियेतात, पळय गुडघाकान थुकलेले आहात. बरें केल्लेलें. मागीर आतां कितें जालें पळय तेच्या पयलीं सुद्दां हांगासर जेन्ना बस स्टँड बांदला तेन्ना बरें ग्रिनरी बी बरी केलेली हांगासर. कितें निमाणें कांय ना. थंयसर मागीर अशें जालें की थंय मुतोंक लागले लोक, झाडां वाडलीं आनी सामकी गंभीर जाली परिस्थिती. आतां हें बांदलें बांदून हेजो कितें फायदो जालो काय म्हणटा पळय. उदीक बरोवन आहा, शळ जाला, हे सगळे बसतात ते तेंकपाचें आहा तें मळलेलें आहा, गुडघाकान धुकलेले आहा, बाटल्यो पडलेले आहात, सोऱ्याच्यो बाटल्यो आहात, कितें आहा पळय. झाडां वाडल्यात. हांगासर सुद्दां तेंच्यांनी बरी ग्रास घातलेली. तेजी कितें परिस्थिती जाली. एक आंब्याचें झाड आसलें हांगासलें तें काडलें आनी तेवटेन घातलें काडून तेंच्यांनी. कितें जालें तो आंबो सुद्दां मेलो. आमी तेन्नाच सांगलेलें म्हाजे हेजेर व्हिडियो 3 ते 4 व्हिडियो जाले आसतले कितें हांगा कोण न्हिदतात बी म्हणून. आतां पावसान मातशें ओलें जाल्यार कोण न्हिदोंक ना जाल्यार न्हिदपाचें पळय. हें कितें जालां पळय हांगासर. हें अशेंच बरें कितें बांदलें मागीर तेजें मेंटेनन्स ना पळय. हें कसलें उदीक तें कळना. टॉयलेटाचें उदीक बी भरलें हांगासर जाल्या. झाडां वाडल्यात. हो आंबो हेंच्यांनी काबार केलो काडून हांगासून. हो पळय मेलो तो धांवतो ना आतां. 6 म्हयने जाले. 6 म्हयन्या भितर हेजी परिस्थिती कितें जाली पळय. सोऱ्याच्यो बाटल्यो, ग्लास, हो अड्डो जाला. आतां हांगासर बेबद्यांचो अड्डो जाला. पळया कितें जालें तें आतां परिस्थिती हांगासर. हे पळय म्हापसा बस स्टँड, कदंबा इंटरस्टेट बस स्टँड हांगासर. हें जालां पळय कितें तें. हांव म्हणटा कित्याक केल्यात तुमी. हांव जाणा तुमचे कडेन जावचें ना मेंटेन. हांवें पयलींच सांगलेलें हें अशें मोडून पडटलें म्हणून. कितें कोणाचेंच कशें लक्ष नाका म्हणटा. आनी पयलीं बरे ट्युरिस्ट बी हांगा बसताले जेन्ना भितर तांकां जागो नासतलो बसपाक. कित्याक तो बस स्टँड बांदला थंयसर सुद्दां सारकें ना. लोकांक थंय बसोंक मेळना. पावसान जाल्यार सगळे भिजतात लोक. कितें हांगा आतां अशें जालां चिखल जाला की चलोंकूय मेळना. झाडां वाडल्यात, स्लिपरी जाला, गुडघाकान थुकलेले आहात. ही आतां परिस्थिती जाल्या. म्हापशा वयता तर हें मोडून पडलां. स म्हयन्या भितर हेजी परिस्थिती पळयात कितें जाल्या ती. हे पळय हांगा चलोंक सुद्दां मेळना. स्लीप जाता चलता. हांगा शेळो जाला सगलो. पयलीं लायटी बिटी पेटल्यो 2 दीस मागीर कांयच ना. आतां फुडें वयतले जाल्यार फुडें तो व्हाळ आहा, नालो आहा. त्या नाल्यान सगळे कितें आहा तितलें नाल्यान उडयलेलें आहा. जेन्ना हांगा काम करतना तें थोडें भितर उडयलेलें आहा तें काडूंक ना. हांवें पयलीं हेजेर व्हिडियो केल्यात दाखयल्यात. आतां कोण येतलो हांगासर बसपाक. बरें आतां पावसूय कमी आहा. ट्युरिस्ट बसतले हांगासर. हें पळय कितें जालां तें. हेच्या पयलीं सुद्दां हांवें दाखयलें. हें बांदच्या पयलीं सुद्दां तेंच जाल्लें. नालो हांगा आसलेलो आनी हांगा घाणीचें उदीक व्हांवतालें. आनी हे जे लोक थंय शेतान रावतात ते लोक हांगा न्हाताले. तेजेरूय व्हिडियो केलो. पळय गुडखाची पॅकेटां पळय कितलीं आहा ती पळया. वयता थंय गुडखाखान पॅकेटां उडयल्यात. हांगासर एक बायल बसता. हांगा एक बायल बसता.
गोडका विकता च्या विकता हांगा बसता पळय हांगा तिजो डबो बी आहा पळय हांगा बसता ती सकाळची बसता सकाळी संक येता धांक वयता हांवें म्युन्सिपाल्टी चेअरपर्सन प्रिया मिशाळक हांवें कंप्लेंट दिलेले सांगलेले तिका पर्सनल सांगलें तिका हांवें की हांगा अशें अशें तिणें म्हाज्या फुड्यान फोन केलो कोणाक तर तिका फाल्यां काडटा तिका अजून पर्यंत काडूंक ना अजून पर्यंत ती बसता आनी तिका लागून ते सगळे लेबर लोक आहात ते हांगा येतात ते सकाळी फुडें हांगा असतात आनी तेंचे ती गिरायक करता मागीर ते गुडका खातात च्या पियेतात ते सगळे हांगा उडयता पळय ही पॅकेटां पळय कितली पडलेली आहात पळय हांगासर गुडकाची कितें हांव म्हणटा ही जी बायल बसता ती कोण ती तुमची कोण कित्याक तुमी कांयच करना तेका कांयच घेना पळय डबो बी तिजो हांगासर आहा काडा मार तिका आनी बंद करा मार ते सगळें तुमी केल्या मरे हें त्या दिसाच्यानूच ती हांगा बसता त्याच्या पयलीं बसताली ती व्हाळाचेर त्या हे बांदिना पळय तिका आनीक बरें जालें तिका आतां हे बरें मेळ्ळें पळय बसपाक बेंच मेळ्ळें पळय बरें हे पळय ते बरें बेंच मेळ्ळें तेका तेंच्या हेका कस्टमरांक बसपाक ते बरें बसता आतां बरे लोक कोण बसनात दाखयलां हांवें कितें बसता ते सगळे असलेच बेबदेत बसता हांगासर न्हिदतात मुततात हागतात सगळें करता हांगासर कितें हें पळया आनी कितें क्लीन केलां फाटल्यान दाखयलें हांवें कांय ना कांयच करूंक ना तशें आहा राग येता अशें पळोवन पळय हें पळय कितें जालां पळया आनी थोड्या दिसांनी हांव न्हू हांगा कितें जातलें तें हांगासर कोणी झोपड्यो घालतले नाल्यार हांगा कोण गाडे घालतले तेन्नाय कोण विचारचो ना हांगासर कोणाक कोण विचारचें ना हांगा शेड घालतले आनी निमाण हांगासर हे भायले लोक येवन हांगासर बेलपुरी आनी कितें कितें हांगा विकतले पळय तें करतले कितल्यान आतां उरलां तें जर करा तें दिया तांकां खेळटा ऑफिशियल दिया हांकां अपनी बल पकाने काम करते ना अपनी बल पकाने से जिंदगी जियल गया सब जगह कितना सा अच्छा रहेगा